जेजू गारगा सगळ्यांक तुमकां हाजीर आसलेल्यांक जेजूच्या नांवान माय मोगाचो येवकार। आयची जी शिकवण आमी शिकतले हांव ती ताजो टॉपिक जावन आसा युनिवर्सलिझम। युनिवर्सलिझम म्हणजे कितें? आयज जाय ते वयता थंयसर शिकवण दिता ते कितें म्हणटात जाणां, सगळ्यांक भोगसणें मेवलां। तर आयज आमी पळोवया खरेंच सगळ्यांक भोगसणें मेवलां जाल्यार। तर पयले आमी वाचुया कोलोसकाराची चीट पयलो आवेसवर 14वी ओळ कितें म्हणटा। कोलोशन्स 1:14 ताचे सोवे आमकां मेळ्ळी आमची सुटका पातकां माफी। ताचे सवे आमकां मेवली आमची सुटका आनी पातकां माफी। कोणा सवे मेवली? ताचे सवे कोण तो? आमकां पातकां माफी आनी सुटका मेवता एकल्याच मनशा वरवीं, तो जावन आसा देव जेजू क्रिस्त, जो मनीस जावन आयलो। आनी ताचे वरवीं म्हणल्यार ताच्या रोगतांतल्यान जाणें रोगत वारयलें म्हज्यान तुज्या पातकां बसत, त्या रोगता वरवीं आमकां सुटका आनी पातकां माफी फावो जाता। तर आतां आमी पळोवया कशे भाशेन रोगतांतल्यान आमकां आमची पातकां भोगसता। आयज जोरी तर तूं जेजू क्रिस्ताचेर सोत मानताय आनी तेजे रोगताचेर जे रोगत ताणें वारयलां त्या रोगतांतल्यान आमकां आमची पातकांची माफी मेवता पयले सुवातेर। तर आमी पळोवया कशे भाशेन मेवता पळय ती। The forgiveness of sin is made possible by the blood of Lord Jesus म्हणटा। जेजूच्या रोगता वरवीं आमकां आमचे पातकांची माफी मेवता, तेजे कुरपेंतल्यान आमकां भोगसणें फावो जाता। हाजी सजमणी अशी न्हय सगळ्यांक पातकांची माफी मेवल्या, कित्याक सगळे मनीस जे संवसारांत जियेतात ते जेजू क्रिस्ताक स्विकार करिनात, ताका मानिनात, ते ताच्या रोगताक ते वालोर दिनात। तर आमी चिंतूंक फावना सगळ्यांक मेवल्या, कित्याक सगळ्यांक तो भावार्थ ना। तुका पयले सुवातेर तो भावार्थ आसूंक जाय, तेन्नाच तुज्यान म्हणूंक जाता तुका पातकांची माफी मेवल्या। द बेनिफीट ऑफ द गॉस्पल ऑफ क्रायस्ट, जो फायदो ह्या शुभ वर्तमानाचो कोणाक जाता आनी तेच्या रोगताचो कोणाक फायदो जाता, आमकां पळोवंक मेवता एफेसकारांची चीट पयलो आवेसवर 13वी ओळीन। एफिशियन्स 1:13 क्रिस्ता खातीर म्हाका बोणकोणींत घाला म्हूण न्हय फकत राजवाड्यांतल्या सगळ्या मदें पूण हेराय सगळ्या लोकां मदें गाजला। एफिशियन्स 1:13 एफिशियन्स 1:13 वाचूया। 1:13 ओके, सॉरी। क्रिस्ताच्या एकवटान आतां तुमी भितर सरल्यांत, कित्याक तुमी विदेशांनी स्वताचो संदेश आयकला, सोडवणेचें शुभ वर्तमान भावार्थ धरून मानून घेतला। तुमी आपली म्हूण दाखोवच्याक देवान तुमचेर शिक्को मारला। जेन्ना तूं हे कुरपेचें शुभ वर्तमान मानून घेताय, जे तुका साल्वार कोत्ता, तूं सोत मानताय, तेच घोडयेक देव बाप आपलो पवित्र आत्मा तूं आपले म्हणून वळखून घेवन तुजेर पवित्र आत्म्याचो शिक्को मारता। आनी हो शिक्को जावन आसा जे मेरेन तूं तुजी रुपांतर जाव मेरेन तो कोणाच्यान तोडूंक जायना, त्या दिसा तुका कळोन येता की तूं देवाचो म्हणून। Even so, there is a wrong idea that sin is no longer a problem for the unbeliever. आयज जे कोण विश्वास धरिना ते म्हणटात पातोक एक प्रश्न न्हय म्हणून, बिकॉज दे आर फॉरगिवन इवन इन अनबिलीफ। जरी तर तूं सोत मानिनाय बसून जाल्यार ते म्हणटा आमकां सुटका मेवली, पूण अशें न्हय, हे आमचे वांकडे चिंतप। तर आमी पळोवया आतां पुताचो प्रश्न आनी पातकाचो प्रश्न मदें कशें कितें तें। जायते शेकडे जाले आयज अशें शिकवण दितात
इट इज नो लॉंगर सीन प्रॉब्लम, पातकाचो प्रश्न न्हय पूण बट अ सन प्रॉब्लम, पुताचो प्रश्न. सम प्रिचर सेड दिस आफ्टर टिचिंग जॉन 8:24. जेन्ना तो जॉन जुवाच्या शुवर्तमान 8वा हावेसोर 44 वर्ड वाचतकच तेजे वयल्यान ते हो निर्णय घेता ते पातकाचो प्रश्न न्हय पूण पुताचो प्रश्न. आमी आयकुया जॉन 8:24 कितें म्हणटा तें. तुमी तुमच्या पातकांनी मोडटल्यात म्हूण हांवें तुमकां सांगलां, कित्याक आसा तो हांवूच म्हूण तुमी वावाट दवरिनात जाल्यार तुमच्या पातकांनी तुमी मोडटल्यात. जेजू क्रिस्त म्हणटा जोरी तर आहा तो ह्या संवसारान हांवूच आनी म्हाकाच ती पदवी आहा, हांवूच तो ओरोम आनी शेवट, सगळें म्हज्या लागीं जाता, म्हज्या लागीं जायना म्हणलेलें कांयच ना. जोरी तर तूं म्हजेर विश्वास दवरिनाय जाल्यार तूं तुजे वस्तोंगी तर जैत मेळून घेतलो म्हणून चिंताय जाल्यार तुमी तुमच्या पातकान मोडटल्यात. कित्याक पातकाक सोडवण दिवंक आनी दुसऱ्या कोणाच्यान जायना, फकत भगत जेजू क्रिस्ताच्यान जाता. This statement explains that the only way to receive forgiveness is through Jesus Christ. ही ओळ जी आमी वाचल्या तितूंतल्यान आमकां कळोन येता आमकां एकूच वाट आसा हितूंतल्यान भायर सरपाक, ते जेजू क्रिस्ता वरवीं. बट इट डज नॉट टीच अस दॅट ऑल आर ऑलरेडी फॉरगिवन विथआउट फेथ इन द गॉस्पल. पूण ताचो अर्थ असो न्हय जोरी तर शूक वर्तमानचेर तूं भावार्थ धरिनाय जाल्यार तुका भोगसणे मेवले, हाचो अर्थ हो आमी समजूंक जायना. Sin is no longer problem because Christ is the one who will redeem them from sin. पातकाचो प्रश्न असो न्हय कित्याक जेजू क्रिस्तान असो एकलोच ताणें आमकां सुटका दिवंक जाता. Removing the sin problem without first faith in Christ is to ignore the second part, that is the problem of sin. जोरी तर ताका दोन भाग आसा. पयलो भाग म्हणल्यार तुका तो सुटका मेळोंक जाय, तुवें जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरूंक जाय, आनी जेन्ना तूं जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरताय तेन्ना दुसरो भाग तुका लाग जाता, तेन्ना तूं पातकांतले तुका माफी मेवता. इट इज नॉट देर that there is simply no longer a sin problem for everyone. It is that for everyone there is a problem of faith toward the Son. तर हांगासर कितें म्हणटा, पातकाचो प्रश्न न्हय, तुमकां प्रश्न आहा तुमी जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ धरिनात म्हणून. विथआउट फेथ इन सन द सीन प्रॉब्लम रिमेन. जरी तर तुका जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ ना जाल्यार ते पातकानूच तूं उरताय, ते पातकांतलो भायर सरूंक तुका आनी दुसरी वाट ना. इफ समवन हॅज अ क्युरेबल डिजीज and they resist the cure, जोरी तुका एक पिडा आसा समजुया आनी पिडेक ते वखदूय आसा, पूण ते वखद तूं घेनाय जाल्यार ती पिडेनूच तूं उत्तलोय. ते पिडेक तर तुवें भायर घालूंक जाय जाल्यार तुवें ते वखद घेवंक जाय. तेच भाशेन पातकाचो प्रश्न, जोरी तर तुका पातकांतलो भायर सरूंक जाय जाल्यार तुवें जेजू क्रिस्ताक आपणावंक जाय. The unbeliever still has a problem with sin that only be cured through Christ. ऑन भावार्थ्यांक एक प्रश्न आहा, ते पातकान कित्याक आहात, कित्याक ते जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरिनात. Just because the cure exists, it is available does not mean the disease is gone. तुवें अशें चिंतचें न्हय पिडेक वखद आहा पूण हांव वखद घेवचो ना आनी हांव बरो जालो, अशें जावंक जायना. कित्याक पिडेक तर बरें जातलें जाल्यार तुवें वखद घेवची गरज आसता. They must receive the cure to remove the sin. तेणी जेजू क्रिस्ताक स्वीकार करूंक जाय तेन्नाच ते पातक तुजे सोशिल्ले वेतेलें. The only people in the Bible for whom all sins are forgiven are those in Christ. पयत पुस्तकान तूं नदर मारसून पयशी जाल्यार सगळे जे कोणाक पातकांचे भोगसणे मेवला, जे कोणान जेजूक स्वीकार केला आनी जेजू भितर ते आसात तांकांच ते भोगसणे फावो जाला. The Bible clearly teaches that if someone rejects the Son, they still have a problem with their sin. पयत पुस्तक सोपेपणी तुका सारकें उक्तावे करता, जोरी तर तुवें जेजूक नाकारलाय जाल्यार तूं तुज्या पातकांतूच आसतलोय आनी हो एक तुका व्हडलो प्रश्न आसतलो तुज्या जिवितांत. Paul says in 2 Thessalonians 1:5-8 that the unbeliever will receive tribulation and punishment for their disobedience to the gospel. भाग्योत पावलो दुसरी थेसलोनिकांची चीट पयलो हावेसोर 5वी ते 8वे वळीन अशें म्हणटा, एक ऑन भावार्थी ताका जायते कोश्टांतल्यान त्रासांतल्यान वयचो पडटलो
कित्याक ते जेजू क्रिस्ताचे सुख वर्तमानाक नाकारतात. डिसओबिडियन्स इज अ सीन. नाकारप म्हणल्यार तेंय जावन आसा एक पातक. द ट्रबलिंग ऑफ द टेसोलिनियन्स इज अ सीन. त्या टेसोलिनिकांक पिडापीड दिवप म्हणल्यारूय एक पातक. एंड एनीथिंग दॅट इज नॉट ऑफ फेथ इज सीन. आनी जे तुजे भावार्था भायर तूं कितें करताय तेंय जावन आसा एक पातक. तर आमी आयकया पयली तेसोलिनिकारांची, दुसरी तेसोलिनिकारांची चीट, पयलो हावेसोर 5वी ती 8वी ओळ. 2 Thessalonians chapter 1 5 to 8. ह्या सोक्तांतल्यान देवाचो निर्णय नितीवंतपणाचो म्हूण दोखोल जातोले. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या राज्या पासत तुमी आतां कोस सोंसतात खरें, तर ह्याच कोश्टां वरवीं तें राज भोगूंक देव तुमकां पुर्ती करतलो. आनी जी कोण तुमकां आतां दोगडायतात तांकां देव आपल्या निती प्रमाणे दोगडायतलो. आनी स्वामी जेजू आपल्या बोलिश देवदूतां बरोबर स्वर्गांतल्यान येता तो दिश्टी पडटलो तेन्ना तुमकां आतां कोश दोग भोगतल्यांक तशेंच आमकांय देव इलाज दितलो. कित्याक स्वामी जेजू उज्याच्या आकट्या मदें देंवून येतलो आनी देवाक ओळखून घेनात आनी आमच्या सोम्या जेजूचें शिव वर्तमान मानून घेवंक कबूल नात तांकां तो शिक्षा लायतलो. आतां आमी हेब्रोवाची चीट 10 हावेसोर 6 ओळ अशें म्हणटा. Hebrew 10:26 says, there is no more sacrifice for sins committed after the remnant received the knowledge of the truth and fell away. They will be left to deal with their sins. वाच कोंकणीन Hebrew 10:26. आमकां स्वताचो उजवाड मेल्ला आसतना आमी आप कशेन पातकां करीत रावल्या जाल्यार ह्या पातकां पासत दुसरो कसलोच आनीक योद ना. एक मिनिट. आतां आमकां जेन्ना स्वताचो उजवाड मेवलो म्हणजे आमकां वळख मेवली, देवाच्या उतराची समजणी मेवली, आनी तरी आसतना आमी आप खुशेन आमकां कॉम्प्रोमायज करता आमी देवाचें उतर आनी आमी तीच पातकां करीत रावता. आसूं म्हज्या फायद्याक हांव करता, घडीक आनी कसल्या कारणाक दुसऱ्या इश्टाक लागून हांव करता, जाल्यार ह्या पातकाक आनी दुसरें कसलोच योद ना. हें आमी जाणा जावंक जाय आनी हे सारकें उक्ताबें करून देवान सांगलां, आमी समजून घेवंक जाय. Revelation 18:5 speaks about Babylon iniquities being remembered by God in the future. Revelation 18:5 कितें म्हणटा पळय, कित्याक तिच्या पातकांची रास मोलबाग तितली उंच पावल्या आनी तिच्या खोटेपणाचो देवाक उगडास आयला. ही पातकां तूं पोतून पोतून जाणा जावन कोत्ताय ती एक रास कशी जाता, एक दोंगर कहो जाता, आनी देव मागीर तेच्या खोटेपणाचो उगडास करता आनी ताका खास लायता. टुडे देर इज अ न्यू कल्ट. आयज न्यू कल्ट भितर सरला, तेका आमी म्हणटा युनिवर्सलिझम. ते अशें म्हणटात एवरीवन इन हेल हॅज देयर सीन फॉरगिवन. सगळे जे इफेर्नान आहात तांचे पातकांचे तांकां बोगसणें मेवलां अशें ते म्हणटात. वॉट अ पिटिफूल प्रेजेंटेशन ऑफ द क्रॉस. कसलो म्हणून आमी दुर्दैवीक हो स्टेटमेंट करता. तर आमी पळोवया, इफ ऑल सिन्स आर फॉरगिवन फॉर अनबिलिवर्स इवन इन हेल, देन वाय आर दे देयर. जोरी तर ऑन भावार्थ्यांक सगळ्या लोकांक सगळ्यांक बोगसणें मेवला जाल्यार ते इफेर्नान कितें करतात हो प्रश्न. हेल वॉज क्रिएटेड फॉर द डेवल अँड हिज एंजल. इफेन हे रचलेले देवान देंवचाराक आनी ताच्या सांगात्यांक, बिकॉज दे फर्स्ट सीन. औरंबाक तांणी पयलें पातक केलेलें आनी तांकां देवान स्वर्गायले भायर उडयलेले. एवरीवन इन क्रायस्ट वील बी जज अकॉर्डिंग टू क्रायस्ट वर्क ऑन देयर बिहाफ. सगळे जे जेजू क्रिस्ता भितर आहात तांची जोडटी जातली जेजूच्या कोरण्या प्रमाणे, जेजून तेंच्या पासत कितें केलां त्याच्या प्रमाणे. आनी एवरीवन इन हेल वील बी जज अकॉर्डिंग टू देयर वर्क्स. आनी जे कोण इफेर्नान आहा ते आपल्या स्वताचेर पातयेवन आपल्यो कोरण्यो कितें केले त्या कोरण्या प्रमाणे तांची जोडटी जातली. आनी जरी तर आमी जेजू क्रिस्ताक आमी स्विकार केला जाल्यार आमकां कसलीच पर्वा ना, कित्याक जेजू क्रिस्ताच्या कार्या वरवीं आमी सारके स्वर्गार पावतले आनी ते आपल्या कोरण्या वरवीं ते इफेर्नान वतले. मोस्ट ऑफ दोज हू आर इन हेल हॅव ट्रस्टेड देयर वर्क्स.
चडशे जाण जे इफेनान आहात ते आपल्याचेर पातयेवन रावलेले, तेका लागून ते इफेनान आहात. इफ देअर वर्क्स आर नॉट गुड इनफ इट इज अ सीन. आणि जरी तर तांचे कार्य फावो ते परी ना जाल्यार ते एक पातक जावन आसा. इफ देअर वर्क्स आर बॅड लायक इन रेवलेशन 21:8 then it is most obviously a sin. Revelation 21:8 was Revelation 21:8 प्रकाशनीचे पुस्तक. पूण जी कोण साक्षी दिवंक भिरांतीन पाटी सोडल्यान वो भावाटाक विस्वाशी रावली नात, जी कोण नोश्ट करून बसतात वो खून कोत्तात, जी कोण पोजोडपणांत लोळटात वो घाडीपण चलयतात, जी कोण कुड्ड्या देवाक बसतात व दुसऱ्यांक फसोवंक भोंवतात, ह्या सगळ्यांचे दायज उज्यान आनी गोंडोकान जलतें खोण. हे ते दुसरें मरण. तर आयज आमी जायते फावटी चिंता ह्या संवसाराक आमी मेले जाल्यार आमी सुटल्या, पूण ह्या मरणांतल्यान आमी सुटना, आमकां एक दुसरें मरण आहा म्हणून आमी उगडास धरूंक जाय. आनी जरी तर आयज आमी गोवाय दितना एक जेजू खरी गोवाय दिना आनी आमी हे सगळे पोजडपण, गाडयापण आनी नाका जाल्लेले कोत्ता जाल्यार आमकां एक दुसरें मरण रावता म्हणून आमी उगडास धरूंक जाय. पीपल आर इन हेल बिकॉज ऑफ देअर सीन. लोक आयज इफेनान आसात तांच्या पातका पासत. देर इज फॉरगिवनेस ऑफ सीन ऑफर्ड थ्रू फेथ इन द ब्लड ऑफ क्रायस्ट. तो तांकां जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं तांच्या भावार्था वरवीं तांकां बोगसणे फावो आहा जाता. बट दे रिजेक्ट that and are left to deal with their own consequences. So तेणी नाकारला आनी तांकां तांचेच त्रासाचे तेणीच जबाब दिवचो पडटलो. वी नीड टू बिलीव इन ऑर्डर टू रिसीव इट. आमी पयले स्वत मानूंक जाय, जरी तर आमी ते स्विकार करतले जाल्यार. जरी तर आमी स्वत मानिना आमचे ते स्विकार करूंक जायना. वी प्रीच द गॉस्पल सो दॅट मॅन वूड हियर वॉट क्रायस्ट हॅज प्रोवायडेड अँड बिलीव इट अनटू सल्वेशन. आमी हो शुभ वर्तमान जो सांगता तो आमी आयकोंक जायो. वी प्रीच द गॉस्पल सो दॅट मॅन वूड हियर. आमी हो प्रचार करूंक जाय तो मनशांनी आयकोपाक वॉट क्रायस्ट हॅज प्रोवायडेड. देवान आमकां कितें दिलेलें आसा आनी तेचेर आमी स्वत मानूंक जाय. आमकां साल्वासा फावो जावंक जाय जाल्यार एफिशियन 1:13 प्रमाणे. एफेसकारांची चीट 1:13. क्रिस्ताच्या एकवटान आतां तुमी भितर सरल्यान, कित्याक तुमी विदेशांनी स्वताचो संदेश आयकला. सोडवणेचे शुभ वर्तमान भावाट धरून मानून घेतला. तुमी आपली म्हूण दाखोवच्याक देवान तुमचेर शिक्को मारला. भासायलेलो पवित्र आत्मो ताणें तुमचेर धाडून दिला. Paul preached among the Gentiles that they may receive forgiveness of sin. भाग्यांत पावलोन जेंटायल्सां कडेन वचोन ताणें शुभ वर्तमान परगट केलें. ताणें आपल्या पातकाचे बोगसणे स्विकार करच्याक अपॉन द फेथ इन द गॉस्पल. जेन्ना ती त्या गॉस्पलाचेर भावार्थ धरतली तेन्ना तांकां ते पातकाचे बोगसणे मेळटले. Acts 26:18 फेथ वॉज रिक्वायर्ड. तेन्ना भावार्थ गरज आसली. Acts 26:18. कालोखांतली भायर सरून ती उजवाडाक येवची आनी सैतानाच्या राज्यांतली सुटोन देवाशी परतून येवची म्हूण तांचे दोळे उकडूंक हांव तुका धाडटां. म्हजेर भावार्थ दवरून की ती आपल्या पातकांचे बोगसणे जोडटली आनी भोगतांचे दायज भोगूंक पावतली. जेन्ना ती भाग्यांत पावलोन दिलेली शिकवण जेन्ना ती स्विकार करतली तेन्नाच तांकां ते बोगसणे फावो जातले आनी तांकां दायज फावो जातले. Though this man Christ is preached unto you the forgiveness of sin, and by him all that have been justified from all things. Acts 13:38-39 was दोन दूताचो इतिहास 13वा अवेस्वर 38 आणि 39. तर म्हज्या भावा भयणीनो, जेजू वरवीं तुमकां पातकांचे बोगसणे परगट जाता म्हूण तुमी जाणो जायात. मोइजेसाच्या सुमूर्ती वरवीं त्या सगळ्या पातकांचे बोगसणे तुमच्यान जोडूंक जालें ना, पूण
आतां ताचेर भावार्थ दवरतात ती सगळीं देवाक मानवलोली जातात. जेन्ना तूं बागेंत पावलूचे शिकोडतोमान आयकताय तेन्ना तुका पातकाचे बोगसणे फावो जाता. पूण जेन्ना मोइसेसाचे आयकताले तेन्ना फावो जायनासले, कित्याक ते 613 कायदे पाडून खंयच्याच मनशान घडनासले. ते जायते आवकट आसले, म्हणून आमकां ते सोंपेपण दिला देवान. तर बागेंत पावलो सांगता ते आमी आयकोवची चड एकदम गरज आसा. Salvation has been secured and assured for those that believe. हे साल्वासांव जे आमचे आसा ते आमकां सारखे सेक्युअर्ड म्हणटात. आमकां कोणाच्यान हालोवंक जायना. जी कोण तेजेर स्वत मानता, विश्वास दवरता. बट विथआउट फेथ इट इज इम्पॉसिबल. पूण तुका तर भावार्थ ना जाल्यार ते अवघड, एकदम अवघड स्वत मनशाक. आमी वाचता हिब्रू 11:6. भावार्था विरेत कोणाच्यानूच देवाक मानूंक जायना. कित्याक देवा विशीं वेतोल्यांनी देव आसा म्हूण आनी आपणाक सोदतल्यांक तो इनाम दिता म्हूण भावार्थ दवरूंक जाय. जरी तो तूं भावार्थ दवरशी की देव आसा आनी तो ज्या सोदता तांकां तो इनाम दितलो म्हूण आमी विश्वास दवरूंक जाय. तांकां ते फावो जातले. अनबिलिवर्स नीड फॉरगिवनेस बिफोर दे डाय. ऑन भावार्थ्यांक मोरच्या आदी पातकाचे बोगसण्याची एकदम गरज. फॉरगिवनेस इज ओनली फाउंड इन क्रायस्ट. आनी हे बोगसणे फकत जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां फावो जाता. एनी मॅन कॅन बी इन क्रायस्ट बाय फेथ इन द गॉस्पल. खंयच्याय संवसारांतले कोणूय जावं तो मनीस, गिरेस्त जावं गरीब जावं, बारीक जावं मोठो जावं, कोणूय तो मनीस जावं, जरी तर तो जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरता ताका ते बोगसणे फावो जाता. आनी पयली कोरिंथकारांची चीट 15व्या हावेसवर 1 ते 4 वड ही जावन आसा शिकवर्तमानाचो बरो संदेश आमकां गॉस्पल 15:1-4 1 कोरिंथ. भावा भयणीनो, हांवें तुमकां पोरगोट केला त्या शुभ वर्तमानाचो तुमकां आतां उगडास करता. तेंच तुमी मानून घेतलां आनी थीर भावार्थान तें तुमी सांबाळटात. ताचेच वरवीं तुमकां तारण मेळटा. कसलो ओर्थ दिवन तें हांवें तुमकां पोरगोट केला, तोच ओर्थ धरून तें तुमी सांबाळटात मूं? ना जाल्यार भावार्थ धरून कसलोच फायदो ना तुमकां. बरें, तर म्हाका पोरगोट केला तशेंच हांवें तुमकां चडांत चड म्हत्वाचें पोरगोट केलां तें हें की पवित्र पुस्तकां प्रमाणें क्रिस्त आमच्या पातकां पासत मेलो आनी ताका निकिपिलो आनी तो पवित्र पुस्तकां प्रमाणें 3ऱ्या दिसा देवान ताका पुनर्जिवंत केलो. If someone is without faith and outside of Christ, there is no forgiveness. जरी तर तुका भावार्थ ना आनी जेजू क्रिस्ताक तूं स्विकारिनाय, जेजू क्रिस्ताक तूं मानिनाय जाल्यार तुका आनी बोगसणे फावो ना. God has done everything necessary for souls to be saved. देवान सगळें आमकां करून दवरलेलें आसा, कांयच उणें करूंक ना आमचो आत्मो साल्वार जावपाक, इन्क्लुडींग प्रोवायडींग द मिन्स फॉर फॉरगिवनेस आमच्या बोगसण्या खातीर. दीस गॉस्पल ऑफ ग्रेस, हे कृपेचें शुभ वर्तमान, God riches at Christ's expense, is preached unto all nations for obedience of faith according to Romans 1:5. रोमकारांची चीट 1 हावेसर 5वी वड. जेजूच्या नांवाक मान जोडून घेवंक सगळीं विदेशी राष्ट्रां भावार्थान देवाक खालती जावचे खातीर ताचे वरवीं फावो जालें आमकां हें व्हडलें देणें म्हणजे दोन दुताच्या मुनियारपण. तर दोन दुताचें मुनियारपण आमकां फावो जाता. इट इज देर, इट इज ऑफर्ड टू यू फ्रीली, बट यू मस्ट बिलीव इट टू रिसीव इट. तें हांगा दिल्लें आसा, तें आमकां फुकट दिल्लें आसा, पूण तुवें तें स्वत मानूंक जाय आनी तें स्विकार करूंक जाय. आयज जर तर आमी स्विकार करता जाल्यार आमकां साल्वासां फावो जाता आनी दुसरें कांयच करची गरज ना. तर ही जावन आसा आयची शिकवण. समजता सगळ्यांक सजमल्या म्हणून देव बरें करूं म्हणटा.